To honor late Ravi Naik, his photograph was installed today in the Margao Municipal Council Hall in the presence of MMC Chairperson Damodar Shirodkar and councillors. The photograph was unveiled at the hands of his son Ritesh Ravi Naik as a tribute to his father's contribution and remembrance. आमचे बहुजन समाजाचे आधारस्तंभ असे अख्खे गोंयभर आनी भारतभर तांचे नांव आसा. आदले गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री आनीक होम मिनिस्टर ह्या नात्यान एक गोंयाक एक तांचो असो बंदोबस्त पुलिसे मध्ये आशिल्लो आनी ताका आमी बेस्ट वन ऑफ द बेस्ट होम मिनिस्टर म्हणून आदरान आजूय पर्यंत वळखतात. ते आमचे स्वर्गीय बाबा रवी भाई, तांकां आमी रवी भाई म्हणटात. रवी नायक आमी ह्या कावन्सिलान हो रेजोल्युशन घेतिल्लो की ताजो एक फोटो ह्या आमच्या म्युनिसिपल हॉलांत जे दिग्गज लोक आसा तांचे बरोबर तांची नामना जावची. आमचे कावन्सिलर रेजोल्युशन घेतिल्ले कोणी रवींद्र आनीक महेश आमोणकर तांच्या आज आमी उपकावून खुबशे आमी ट्राय केली. तेय नशीब आज सकाळी 11 उडयले पूण तांचे 2-3 अपॉइंटमेंट आशिल्ल्यो चीफ सेक्रेटरी कडेन आनी खास करून तांचे रवी बाबाचे सुपुत्र हांगा हे कडेन आसा. हांव ताका आमी सगळ्यां कडेन येवकार दिवया, सगळ्यांनी अभिनंदन करया आनी ताज्या हातांतल्यानच रवी बाबाच्या ह्या फोटवाचें अनावरण करया. Like, subscribe, and get notified. आवयस अरे वा, आता हाजे किती घेतली तू आई? म्हाका मरे आई आम्ही नवीन टीव्ही घेऊया, मग तुका जाय तितली तू सिरियलां पळय. तिका काय तुक गो? आई एक बरो आयफोन घेऊया. हरशी आल्यार तिका रील पळोवपाक आवडटा न्ही. तिका का तुका रे रिला पोवपाची ती? आता तुका झगडी करपाक जाय. टीव्हीच घेऊया. हांवें सांगला पळय आयफोन घेऊया. काहीच गरज ना, टीव्हीच घेऊया. ना हांवें सांगले एकदा टीव्ही. ओगी बाबा मातशी आज्जे तुका आमी दात घालूया भांगराचे. They call me Aji Boom Boom. Bhangra Valor Burgi पसंत जाणा. So invest in gold and make a smart choice. Only at Ullas Jewelers.